हांव एक एसटी कम्युनिटीचो भुरगो म्हाका लॉज दिसता की एक अजय कोलकर एसटी कम्युनिटीचो भुरगो जो आमच्या लिडराचेर जो तेजेच पार्टीचो एमएलएचेर इतली वायट उतरां उलोवपाक तो आयज आमकां आमच्या एसटी कम्युनिटीक लॉजेन घालता. तेच न्हू तो खूब तेजेर वायट उलयलो, तेजी उतरांय खूब वायट आसली, ती घेवपाक सुद्दां एक टायम आमकां तोंडाक येना एक्चुअली. पूण हो अजय कोलकर म्हाका दिसना हो आपणाची फॅमिली सुद्दां दितलो म्हणून, कित्याक एसटी हें फॉरेस्ट जें सांबाळपाचें आसता. जेन्ना हेजे पोस्टर करताले आवट तेन्ना होच आपूण एसटी म्हणून कंप्लेनी लोकांचेर घालून वयतालो. तेच आयज तेणी चिंतिनासतना जे ओन एमएलए पार्टीचेर तेणी बुरशी उतरां उलयलो. आयज हांव ते उतरांचेर तेज्या कंडेम करता आनी तो उलयता जें आपणा कडेन शिकप आसा तें विरेशा कडेन ना म्हणटा. सारकें विरेशा कडेन जें आसा तें तुकाडेन ना. तुजें आयज शिकप म्हाका दिसना तें यूज करता म्हणून तूं कोणी गोंयांत पळयलो जाल्यार आयज तुजो व्हिडिओ म्हाका दिसता तुका कोणूच बरी उतरां दितली म्हणून. कित्याक एक एमएलएक तूं इतली वायट उतरां उलोवंक शकता. म्हाका दिसता जे तूं तुज्या वांगडा कोणाक भोंवयता तिंका एक दीस ना एक दीस म्हणून तूं त्रासान घालतलोच. तुका इतलें आसलें जाल्यार तुवें तें लॉक करता आसतलो व्हिडिओ कित्याक काडूं नासलो. तुका तूं कित्याक ते एसटी भुरग्यांक यूज करता, आमचे कम्युनिटीक तूं एक्चुअली लोजेन घालता आनी तूं जें उलयता पळय जें विरेशाक उलोवंक कळना, म्हाका दिसता तुजें उतरां लोकांक सोदमता म्हणून कितें उलयता ती. म्हाका दिसता 100% 60 लोकांक तुजी उतरां कळचेना तूं कितें उलयता तें. तुकाच खबर ना तूं कॉन्स्टिट्यूशन करीत आसता. पूण एक कॉन्स्टिट्यूशन जेन्ना अपलोड जाता इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाचेर तें लेटेस्ट अपलोड जाल्लें आसा वेबसायटीचेर, तरी पूण तूं इतलें शिकप आसतना तूं म्हणटा तिणी मिस्टेक केली. ही कितल्या व्हडली तूं मिस्टेक करता ती लोकांनी कळपाक जाय. वो फक्त ती स्क्रिप्ट जी एका वयर साकून बरोवन येता ती उलयता. हें हांव कित्याक सांगूंक शकता. हें फक्त जेन्ना तो सकाळी ताका इंटरव्यू जाली तेणी कांयच तेजें तोंड चलोवंक ना. जेन्ना तो सांजचो येयलो तेन्ना तो बरा करून उलोवपाक लागलो आनी लोकांक गोंयचो खबर आसा हो कितें उलयतालो तो. म्हाका जाल्यार तेजी अद्दी तो लँग्वेज सोलमत जाली तेच परत उलयतालो. कॉन्स्टिट्यूशन बाबा कॉन्स्टिट्यूशन कितें सांगता तेच करपाक जाय. जेन्ना हांव कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटा म्हाका दिसना तुवें तें कॉन्स्टिट्यूशन जेन्ना एक एडवोकेट सुद्दां येता आनी सांगता जी विरेश हो नॅशनल प्रेसिडेंट आनी ताका फूल रायट आसा म्हणून. आयज जितलें विरेशान केलां तें म्हाका दिसना तुमी केलां आसतलें म्हणून. तुमी फक्त विरेशाक ब्लेम करता पळय तें बंद करा. जें विरेशान एकल्यान केलां पळय तुमकां फूल टीम जे कोण बोबो घालताले पळय तिंका तें करूंक जायना. आयज तूं मॅच्युरिटी जेन्ना उलोवपाक येता जेन्ना मॅच्युरिटी वायज तूं विरेशाच्या मुखार झिरो. आयज सुद्दां विरेशान तुमकां इतलें तुमी तेजेर डॅमेज करून इतली तेजी इमेज उडोवन सुद्दां तुमचेर एक वर्ड तें अगेन्स्ट उलोवंक ना. पूण तुमी तुमची लायकी दाखयता, तुमी तुमचो बिहेवियर दाखयता, तुमी तुमचें बॅड थिंकींग कितें आहा तुमचे तकलेंत कितें म्हणटा तें तुमी दाखयता. आयज हेजेरूच कळोन येता की तुमकां ही पार्टी फुडें व्हरपाक नाका आसली. सो विरेश हो स्वताच नॅशनल प्रेसिडेंट उरतलो आनी तेकाच हें रायट आसता. जेन्ना तुवें तें रॉंग स्टेटमेंट केलें आमी एज अ सातांद्रे तें कंडेम करता तुजें स्टेटमेंट जें केलेलें आनी आमी तुका मागता तुवें इमिजिएट ओपन प्लॅटफॉर्मार येवन एपॉलॉजी मागची पडटली आमच्या विरेश सराक जो सातांद्रेचो एमएलए आसा तेका. आनी आमी सातांद्रेचे ज्या बाबा तूं तो एपॉलॉजी मागना आमी आमचे फुडें कितें करपाक जाय तें करतले.